happy that people have shown trust in Bharatiya Janata Party. And Siddharth Rao Desai has been elected by a margin of more than 2,655. So I wish him all the best in the next 5 years of his term. And as Bharatiya Janata Party candidate, we welcome him to develop the next 5 years in his ward. एक दिसता की आम्ही जी गोष्टी जसे आम्ही एक्सपेक्टेड काल बसलेले जे आमच्या हितू भितर सो जे एक्सपेक्टेड वोट आशिल्ले तशें पडला ते दाखोवन दिता की लोक जे आसा कितें आसा की दे हॅव तूं घरान वच ना घरा वचनाका लोक डिसायड आपणाचें मत कोणाक मारपाचें पयलीं डिसायड करता आमचे जे ऑपोजीट कॅन्डिडेट आशिल्ले घरान पावना थँक्यू घरान पावनासतना तांकां वोटां पावली सो खुबशे ज्यो गोष्टी जाता पॉलिटिक्सान इलेक्शनाक हेजेर विचार खूब आमकां करूंक पडटले पूण आय एम हॅपी आज सिद्धार्थ बाब गांवस देसाय हो जिखून येयलो सगळे आमचे पंच सदस्य जे वाठारांनी काम केले आमचे कार्यकर्ते वाट केले काम केले तांकां सगळ्या मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमी फुडें काम करून आमी बाकीचे इलेक्शनां अशेंच लढटले एक खऱ्यांनी सांगता तुका एक आमची जी आज विजय आसा तो सगळो कलेक्टिव्ह आमच्या सगळ्यांचो म्हाका दिसता टीम वर्क जे आमी आसा आज हांव भारतीय जनता पक्षाक आमच्या मंडळ भारतीय जनता पक्षाचे आमचे अध्यक्ष दामू नायक आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे सगळे आमच्या कार्यकर्त्यांक आमच्या आमदार निलेश बाब काब्राल जे आमचे घराघराक आमच्या भोवले आमचे बरोबर इतले कॅम्पेनिंग जाता आसतना आमचो अध्यक्ष मनोज बाब जेणे इतले एफर्ट्स घेतले म्हाका दिसता टोटल हे सांबाळपाचे आमदाराचे आनीक आमच्या मनोज बाबान सगळे टोटल सांबाळ्ळे आनी जितले म्हाजे कार्यकर्ते पळोवपाक मेळटात जितले भुरगे सगळे आमचे बरोबर आयज आसा ते खरें मन भरावन वता की इतले अशें अनएक्सपेक्टेड म्हळ्यार आमी सांगपाक शकना की इतले आमकां वोटींग जाता आसलें म्हणून खऱ्यांनी मनांतल्यान हांव सगळ्या कार्यकर्त्याक आमच्या तिनूय पंचायतीच्या मेंबराक आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याक प्रत्येक लोकांक आमच्या देव बरें करूं म्हणटा की तुमी इतलो विश्वास जो दवरलो आमच्या काम जे केल्लें आमी आनी काम आमी करपाचें आमी जे सांगलें ते एक उतराचेर आमचो विश्वास दवरून इतली भरघोस मतांनी आमकां निवडून हाडल्या बद्दल हांव सगळ्यांक मनांतल्यान आभारी आसा परतून एकदां आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या गोंय प्रदेशाक सगळ्याक हांव मनांतल्यान आभारी आसा देव बरें ही लीड आमी एक्सपेक्ट आमी फाटी फुडें केल्ली आमी केल्ले आमचे सगळ्याचे कलेक्टीव एफर्ट हांव एकट्याचें म्हणना आमचे आमदार आसात आमचे पंच मेंबर आसात सगळ्याचे कलेक्टीव एफर्ट जितले आमी काम केल्ले जे आमी म्हाका दिसता आमी काम लोकां खातीर केल्ले आनी आमी काम जे केल्ले त्या कामाच्या हितून आमी फुडें गेल्ले की इलेक्शन जे आमी केलां ते लोकांक आमी केल्ली कामाक आमी दाखोवपाक गेल्ले आमी कोणाकूच दुसऱ्याचे अशें तशें उलयनासतना आमी कितें केलां तें लोकां मुखार दवरलें आनी तो विश्वास जो लोकांनी आसा तो आमचेर आज दवरलो आसा आनी येणारें आमी काम कितें करतले तेंय सांगलें आसा तो एक विश्वास आमचेर दवरून आमकां लोकांनी इतली भरघोस मतांनी निवडून हाडले आसा.